म्हजे यादी प्रमाणे म्हणजे जवळजवळ 1949 अशे वर्सा ही दत्त जयंती पळय आतां जाता ती एक कमळेश्वराच्या देवळान जाताली तेन्ना म्हाका याद आसा. आनी तेन्ना हांगा हे दत्ताचें फक्त पेड आसतालें फाटल्यान आतां जें देवूळ आसा तें पेड आसतालें आनी ते पेडार एक ल्हानशी पुजा बी दत्ताची जाताली. मागीर थोड्या तेंपान एक हांगाचोच एक नारायण बोरकर म्हणून मडगांवचो ताजें दुकान आसतालें बोरयेचोच. नारायण बोरकर म्हणटा ताणें हांगसर मुर्ती हाडली. मुर्ती दत्ताची मुर्ती नवी हाडून एक ल्हानशें देवूळ बांदलें पेडाचेच थंय वयर ताणें देवूळ बांदलें. आनी तेन्नाच्यान जी कमळेश्वराच्या देवळांत दत्त जयंती जाताली ती दत्त जयंती मागीर हांगा जावपाक लागली देवळां. आनीक हे म्हजे म्हऱ्या उबे आसा ते बाबू देवारी तांचे मार्फतूच ती दत्त जयंती म्हणजे तांचे वडील तांचे आजो वडील तांचे शशिकांत देवारी आनी आजो दत्त देवारी आनी तांचे कुटुंबियां मार्फत ती दत्त जयंती सगळी जाताली हांगसर आनी अजून पर्यंत ती तांचे मार्फतूच जाता. आनी सांगपाक म्हणजे केन्ना दत्त जयंती सुरवात जाली ती आमी सांगूं शकना. पूण म्हजे यादी प्रमाणे आतां जें कितें हांव पळयलां 1949 पासून तें तितलेंच हांव सांगतां. आनी ती मागीर दत्त देवारी मागीर शशिकांत देवारी आनी आतां ताचे नातू हे सगळे देवारी कुटुंबी ही दत्त जयंती साजरी करतात. आनीक अशें जातालें पयलीं की फक्त सांखळेक दत्त जयंती जाताली आनी सगळे लोक सांखळे वताले अशें हांव आयकून जाणा खूब पयलीं. मागीर जेन्ना हांगा जावपाक लागली तेन्ना सांखळे जांकां वचूंक जमना ते बोरये येवपाक लागले आनी ती खूब व्हड प्रमाणान अशी दत्त जयंती जावपाक लागली. 2 दीस उत्सव जाता तो. नाटकां तें तरतरांनी भजनाचे कार्यक्रम वेगवेगळे स्पर्धा चडावडी अशी वेगवेगळे हांगसर जाता आनी 2 दीस बरे भशेन हो उत्सव जाता दत्ताचो. खूब लोक बी येतात आनी आजूय बी ही दत्त जयंती तशीच जाल्या आनी म्हणून तर म्हाका दिसता की खूब लोक हांगसर जाला आनी दत्ताची कृपा आसा आनी अशी फुडें ही दत्त जयंती तशीच जातली अशी आमकां हें आसा. सती अनसुया दत्तात्रय प्रभुला अनसुया दत्तात्रय प्रभुला पाय पसरून नाणी प्याला पाय पसरून नाणी प्याला दत्तात्रय प्रभुला सती अनसुया दत्तात्रय प्रभुला अनसुया दत्तात्रय प्रभुला पुष्पोदोनी आईचा नानवे नाने दत्तात्रय प्रभुला अनसुया दत्तात्रय प्रभुला अनसुया दत्तात्रय प्रभुला त्रिभुवनपती हरिला अंकावरी लोळे दिगंबरा सुपाद वल्लभ दिगंबरा दिगंबरा श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा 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 श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा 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 श्रीपाद वल्लभ दिगंबरा